तो आमचं गाव आमचं गाव आमचं गाव आमचं गाव आमका नका आमचं गाव आमचं गाव आमचे तळयो सोडचिना रे सोडचिना एक दो सुरवात जाल्लेली आसा एक ऐतिहासीक क्षण हो कारापूर गांवान त्यांचो गांव वांटोवपाक लागून आनी हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा हांकां गो बॅक लोधाचें स्लोगन लागलेलें आसा. गांवची जाणटी बायलां दादले भुरगे सगळे जाण आयज हांगासर शांतादुर्गा देवळा कडेन बसलेले आहा. आशिर्वाद घेवन सायबिणीचो यश हे मेळटलें. तशेंच हांव मुद्दम म्हणून हें सांगपाक सोदतां की जेन्ना देशाच्या पंतप्रधानान आनी देशाच्या प्रेजिडेंटाक आमी बरयले आनी तेंचे कडल्यान रिप्लाय येयल्लेले आसा जस्टीस रिबेलोचे इनफ इज इनफ मुवमेंटाक तेंच्यांनी सुद्दां दखल घेतलेलो आसा. तर आमी आतां लोक कशेंच फाटीं रावचेले ना. गरज पडले जाल्यार आमी प्रेजिडेंटा कडेन सुद्दां वचपाक फाटीं फुडें सरचेले ना. आमच्यो काजी थंय भरपूर आसल्यो तेंच्यांनी आमकां ना सांगता सगळें नांगरून सगळें हें करून वडयलां नाशाड करून. आतां कितें करपाचें आमी हांकां सांगून तुमकां कित्याक उदक तेंच्यांनी सांगलें ना आमी हें करता म्हणून. आनी आमकां ना सांगता तेणी सगळीं आमची नाशाडी करून दवर काजूची सगळ्याची. आतां ही जमीन आमकां आमी घेतली आनी आमी वापरतली आमकां ही सोडची ना आमी इतको आमी जमलातो लोक आमचें आमकां जाय सगळें पाणी जाय दोंगर जावं शेती जाय सगळें आमकां जाय. आमी आयज स्ट्रायकाक बसलेले आसा. जो पर्यंत आमकां हांगासर सगळें आमच्या हेजेर जायना तो पर्यंत आमी हांगासून उठची ना. आनी आमचो जागो आमकां जाय तो सगळो आमकां फसोवन सगळें कोणाकूच कांय सांगिनासतना हांगा एनवर्सी दिवन सगळें नश्ट केल्लें आसा. आमी जीत जाल्यार शिवाय हांगासून आमी उठची ना. आमी अशोच हो स्ट्रायक चालू दवरतली. की गोंय हे सामकें माणकुलें आनी सुंदर अशें गोंय. आमगेले जाणटे लोकांनी झाडां पेडां शेतां भाटां कुळागरां करून सगळ्यात देशांतलो श्रीमंत मनीस तो गोंयांत जो केन्नाच भुको उरूना केन्ना त्रास काडूना केन्ना कोणाचे किजलाव करूना आनी शांत असो आमचें गोंय. पूण आज अशी परिस्थिती जाल्या सरकारां येता सरकारां बदल येता ते लालची जाल्ले सगळे आनी तांकां हें ग्रिनरी पळोवन दिसता कितें म्हणून की हांगासर आपलें घराचें हांगासर आपली जमिनाची अशें करून हे गांव आमचे हळू नश्ट करपाक सरल्यात. आमकां आयज हांगा बच्चे पडचे आसले ते देवीच्या दारान आमकां बच्चे पडचे आसले. ही तुमकां लज जे सरपंच आनी हे पंच जाता एका लोक निवडून हाडटा आनी हे लोकांच्या विरुद्ध आपल्याक जाय ते करता. तेंच्यांनी चिंतपाची गरज आहा. ही जी ग्रामसभा जाता ती लोकां खातीर तुमच्या खातीर न्हू. तुम्ही चिंतूंक जाय आनी जो योग्य निर्णय तो घेवंक जाय. लोकांक बरोबर रावूंक जाय. हांगासून येवन वयता लोक कितले आहा पळयता तशें करूंक जायना. येवन प्रोटेक्शन बसोंक जाय. आयज आमचे पंचायतीचे 11 पंच एकूच पंच बसलेले आहा. तिका एकटेकूच पडलेले आहा गावाचे बाकीचे खंय 11 पंच खंय हे लोक जे बसता जे कितें इलेक्शनाक पैसे दिवन हाडलेले लोक न्हू जे भाशणां करपाक आयकपाक येता ते हांकां गावाचो प्रेम आहा हांकां गावाचो अभिमान आहा म्हणून बसलेली आहा. The voice for coin.